तकलेन विचार करपाक शिका. तर प्रश्न निर्माण जातले, त्या प्रश्नात त्यानं उत्तरां जातली आणि त्यातून तुम्ही ग्रो जातलेच 100%. फॅक्ट शिकार हा माझ्या पैशान उडीत नाशिल्लो. ते कोण फ्रेंड आशिल्ले त्या आयुष्यात ते एकदा आणि माझ्या पैशातल्यान शिकार करून हांव फाल्यां इंटरव्यू अशें जावपाक जाय की सगळ्यांक पळोवपाक मेळपाक जाय की हांवेन इंटरव्यू कसो दिलो. 1-2 म्हणजे ते पॅनल बसला तेच न्ही आणि 100 आणि म्हाका दिसता हे पैसे आणि हे जे सगळे राजकारण हांगा चलता कोणाकच अशें दिसता की 100 पोलिसांच्यो भरती करपाच्यो आसात. त्यो जो सामको बरो आसा ते 100 जाणच निवड. पैसे घेवन जॉब घेवप हे पूर्णपणान चुकीचें. कित्याक हांव हें बी सांगता की आयुश्यान हांव खंयचोच जावप पयशे फक्त तुका जॉब मेळ्ळो म्हणजे तूं शिक्षक जायना. शिक्षक जावप म्हणजे म्हाका. सर नमस्कार. नमस्कार. तुमचे खूप खूप स्वागत आहे युनिक अचिव्हर्स शोन. एक खूप बरं दिसता ज्या कॉलेजीन ॲक्च्युली ॲडमिशन घेतिल्लें हांवें ते कॉलेजींतले एक प्रोफेसर आमच्या मुखार बसला. एक गोवा युनिव्हर्सिटीचें नांव आमी टप्प्या टप्प्याचेर गोंयच्या कॉर्नराक आयकतात आनी थंयसरलेच मोस्ट एक व्हॅल्युएबल टिचर अशें तुमी सर आहात. एक खूब बरें दिसता. म्हाका एक होपफूल पॉडकास्ट सर एक उद्देश सांगपाक जाय सुरवातीकूच जेणे करून एक लोकांकूय कळटलें की आमी केजेर उलोवपाचें आसा केजेर रिलेटेड उलोवपाचें आसा तें. सो बेजिकली हो पॉडकास्ट ह्या प्रमाणे आमकां व्हरपाक जाय की एक एज्युकेशन म्हटल्यार कितें, खरें एज्युकेशन म्हटल्यार कितें, हेच्या रिलेटेड तुमचो एक्सपिरियन्स एबीपींतलो किंवा एक लिडर म्हणून जशें तुमी कशें फुडें सरले, तुमचो मायंडसेट तुमी कसो सांबाळून दवरला किंवा आतां भुरग्यांचो मायंडसेट कसो आसा, यंगस्टरांचो मायंडसेट कसो आसा, कसो बदलता आनी त्या बदलत्या मायंडसेटाक आमी कशें एक्सेप्ट करपाक जाय हेच्या रिलेटेड सर ओवरऑल आमकां फूल पॉडकास्ट व्हरपाक जाय. तर एक सुरवातीकूच बेजीक प्रश्न आनी सादोच प्रश्न. तुमी केन्ना चिंतिल्लें की तुमी एक टिचर जातले, एक रायटर जातले म्हणून केन्ना तकलेन आशिल्लें सर? खरें म्हणजे बारीकपणान हें हांवेन केन्नाच चिंतूंक नाशिल्लें. पूण आमचे कडेन शिक्षकाची परंपरा आशिल्ली. म्हणजे म्हाजो बाबा शिक्षक, म्हाजो एक आजोय शिक्षक आशिल्लो. तेच्या खातीर एक परंपरा आशिल्ली शिक्षणाची किंवा शिक्षकाची. म्हाजो काकाय एक शिक्षक आशिल्लो. पूण हांव म्हाका दिसता BA जाय मेरेन सुद्दां इनफॅक्ट तेन्ना शिक्षण आणि नोकरी यांचो कितें संबंध आसता इतलें आमच्या मनान तितलें कितें नाशिल्लें. शिकपाक जाय पूण तेन्ना आमी ABVPचें काम करप आनी कितें करप हें तकलेन चड आसतालें. म्हाका दिसता जेन्ना हांव MAक पावलो तेन्ना हांव मातशें खंय तरी चिंतपाक लागलो की म्हणजे जॉबा खातीर कितें तरी करपाक जाय आनी टिचींग. इनफॅक्ट हांव जेन्ना BA करतालो तर BA तेन्ना म्हाज्या मनान आसलें की हांवेन जॉग्रफी घेवन करप म्हणजे मराठी घेवन करप इतलें म्हाजें तेन्ना मनान नाशिल्लें. आनी म्हाजें कॉम्बिनेशन जें आसता तें मराठी, कोंकणी आनी जॉग्रफी अशें आशिल्लें. आनी तेन्ना जॉग्रफी गोंयान खंयच नाशिल्लो. तो जाय जाल्यार पुणे आशिल्लो. आनी जेन्ना म्हाका ऑलमोस्ट 59% बी अशें कितें तरी जॉग्रफीन मार्क आशिल्ले आनी तेन्ना पुण्याचें एडमिशन 72 क्लोज जालें. तेच्या खातीर म्हाका काय थंय एडमिशन मेळप मुश्कील किंवा शक्यच नाशिल्लें. मागीर दुसरो एकच ऑप्शन म्हाजे कडेन आशिल्लो की MA इन मराठी करप. पूण साहित्याची वाचपाची आवड ही पयलींच्यान आशिल्ली आनी म्हणून म्हाका दिसता की हांव अशा जाग्यार पावलो की जें काम म्हाका आवडटा. म्हणजे अनेक जण उलयतना अशें म्हणटात न्ही की म्हाका हें करपाचें आसलें पूण हांव हें जालो. हें म्हाज्या मनान केन्नाच नाशिल्लें. पूण म्हाका अशें दिसता की जरी हांवेन पयलीं खूब चिंतूंक नाशिल्लें की हांव कितें जातलो तो, पूण जें जालो म्हाका दिसता तो म्हाका जॉब खूब आवडटा. म्हणजे 2 गजाली म्हाका लायफान खूब आवडटा. एक तर शिकोवप जें हांव सद्या करता आनी दुसरें म्हणजे शेती. म्हाका शेतीन काम करप कित्याक आमचे वाळपय सगळे कुळागर. पूण म्हाका जर चॉयस विचारल्यार हांव पयलें शेतान काम करपाचो चॉयस घेवपाचो. पूण थंय इतली अनसर्टनिटी आसा की कितें जायत सांगूंक येना. आनी दुसऱ्या अर्थान
इथल्या ते आता वाखे झाल्यात की शेत करप हे शेती म्हणजे बागायती कितें ना हे खूप मुश्कील आसा. सामकें. त्याच्यावरच जर तू पोट भरतलो जाल्यार तो उपाशी मरू शकता अशी परिस्थिती आसा. भायर जॉब करता म्हणून ते चलत आयला आमचे म्हणून दवरपाचे आनी याच्या खातीर मागीर हो जो आनी दुसरें आसा जसो शिक्षका सारको प्रतिश्ठेचो जॉब दुसरो ना बरोबर. की तुका जी प्रतिश्ठा आनी ऑफकोर्स आता पयसोय मेळटा कोण म्हणू शकना की आता हय. एक पयलींची गजाल आशिल्ली की शिक्षक म्हणजे बरोबर. ताका पगार ना आनी कितें ना ही 50 वर्सां पयलींची गजाल. बरोबर. पण आज पैसो तर आसाच तेचो पण ती जी एक प्रतिश्ठा आसा आजय एक जो मान आसा म्हणजे आमी खंय गेले जाल्यार तुका सर म्हणून जो एक बरोबर. मान मेळटा म्हाका दिसता तो ह्या सामकें. क्षेत्रांत म्हाका दिला. सर एक हांगाच एक कनेक्टेड एक म्हाका प्रश्न विचारपाक जाय. थोड्यांच्या धाकट्यासानूच दिसता की हो असो मनीस जावपाक शकता म्हणून. तेजे वागणूक पळोवन, तेजी हालचाल पळोवन कळटा. हय, हय. तुमच्या भितर अशी वागणूक तरी आशिल्ली की तुमी टिचर जावपाक शकता, लायक टीचर टायप क्वॉलिटी आशिल्ली तुमच्या हाय, कडेन? कितें आसूं जाणा हांव स्कुलान आसल्याच्यान हं. हांव वक्ता म्हणून प्रसिद्ध. म्हाका दिसता हां, ओके. गोंयच्यो मराठींतल्यान ज्यो वक्तृत्व स्पर्धा जातात म्हाका दिसता सगळ्याची प्रायजां हांवें जिखल्यात. वाव. सगळ्याची. ते खातीर आनी शिक्षका खातीर ते आसप आवश्यक. पूण अनेक जण म्हाका म्हणटाले बारीकपणान की हो वकील जावं शकता. कित्याक उलोवप वकिलाकय आसता न्ही. पूण म्हाका म्हाजी मर्यादा एक खबर आशिल्ली कित्याक शिकतना म्हणजे हें म्हणून म्हाका दिसता सगळ्यांनी लक्षांत घेवपाक कितें आमी 10वी मेरेन मराठी मिडियम आनी त्यातून आमचे इंग्लिशी कडेन तितले कोणी लक्ष दिवंक ना. त्याच्या खातीर आमची इंग्लीश खूब वीक उरली 10वी 11वी मेरेन. त्याच्या खातीर LLB करतलो आनी कितें करतलो जाल्यार इंग्लीश मातसो जो पायो बरो आनी आमचो तो पायो सारको ना ते घट्टवाण ना तेका. त्याच्या खातीर त्या सायड पण मराठीन सामकीच मास्टरी आशिल्ली म्हणजे उलोवपान करपान आनी त्याच्या खातीर म्हाका दिसता हे जे आसा हे जे गूण म्हाज्यान आशिल्ले कितें आनी ते गूण ह्या क्षेत्रांत म्हाका खूब पण खंय तरी थंय ती बीन उजलेली आसली म्हणून जशी वयर सरली. पॉडकास्ट सुरू करतना पयलेच म्हाका प्रश्न विचारपाक जाय की एक खरें एज्युकेशन म्हटल्यार कितें? जेन्ना आमी पयलीं एक शिक्षक पळयताले पयलींचे पळय ते एक वेगळे आशिल्ले. तांकां एक वेगळेच एंगलान पळयताले, वेगळेच अर्थान तांकां घेतले वयताले. तुमी म्हटलें पळय एक मान सन्मान वेगळाच धीर दिताले. आनी आयज तोच लेवलाचो मान सन्मान चड मेळना. आतां म्हाज्या लेवलचे जेन्ना जेंच्यांनी BA केले, फुडें शिकले आनी ते खंयसर वयतात खबर आहा तांकां त्या लेवलान पयलें वचनात. तूं येयला मरे बस रे, बस बस हांगाच बस. त्या रिस्पेक्टूच हांगा जागो मेळना. सर एक्चुअली हो शिक्षकाचो अर्थ कितें किंवा एक खरें एज्युकेशन म्हटल्यार कितें? म्हाका एक खूब महत्वाचो प्रश्न. शिक्षक कोण? फक्त तुका जॉब मेळ्ळो म्हणजे तूं शिक्षक जायना. शिक्षक जावप म्हणजे म्हाका दिसता म्हणजे इंग्रजी शब्द वापरून जर सांगपाचें जाल्यार शिक्षक ही नोकरी न्ही, ही सर्वीस न्ही. इट इज अ मिशन. आनी मिशन तूं तेन्ना घेता तें केन्ना सोंपं ना. बरोबर. आनी ते 24 वरां चालूच आसता. ते खातीर शिक्षक जर जातलो जाल्यार तूं हें मिशन म्हणून घेवपाक जाय सगळ्यांत. 8 वरांची 5 वरांची 6 वरांची ड्युटी सोंपली काय म्हाजें काम सोंपलें अशें जर हांव म्हणटा जाल्यार हांव शिक्षक न्ही. हांव शिक्षक म्हणून म्हाज्या विद्यार्थ्याक 24 वरां अवेलेबल आसपाक जाय. तो खरो शिक्षक. दुसरें सिलेबस शिकवप म्हणजे फक्त शिक्षक न्ही. म्हणजे आयजकाल जर पळोवपाक गेलें जाल्यार तूं सिलेबस आनी इतले व्हिडिओ तुका आसा तूं ऑनलायन सुद्दां सगळ्यो गजाली शिकूं शकता. बरोबर. खूब कठीण कितें आसा अशें ना. पूण म्हाका दिसता शिकयतना आमी भुरग्याक फक्त ती कितें कविता आसा कथा आसा आनी कितें आसा किंवा समीक्षा आसा ते शिकयना. त्याच्या बरोबर तो मनीस म्हणून कसो बरो जातलो आनी हो जो शिकयता तो खरो शिक्षक. म्हणजे तो भुरगो भायर गेल्या उपरांत म्हाज्या जो हातांतल्यान भुरगो भायर वता
ताका आता सर्व्हिस मेळटली काय ना हे हांव 100% सांगू शकना, कित्याक ते आज कोणच सांगू शकना. बरोबर. पण तो मनीस म्हणून उबो रावतलो का ना, हम्म. आणि तो जर हांव ताका सक्षम केलो, आणि जो कोण सक्षम करतात, म्हाका दिसता तो खरो शिक्षक. आणि ज्ञान त्याच्या मेरेन पाव. हम्म. म्हणजे कशें आसता, ज्ञान आसता, हम्म. पण ज्ञान तुज्या मेरेन पावपाक जर जाय, हम्म. आणि ते बेश्टे सांगून पावना. हम्म. शिक्षक आणि विद्यार्थी याच्यात एक नातेसंबंध निर्माण जावचो पडटा, हम्म. आणि तो करचो पडटा. आणि तो नातेसंबंध तू आता उदय जे म्हटलंय हम्म. ते म्हणजे आयच्या शिक्षकांकडे मान मिळाना बरोबर. किंवा असे जे आसा, याचे कारण कशें आसा जाणा, शिक्षक आणि विद्यार्थी याचे नाते हे आपलेपणाचेच आहे. हम्म. पूण त्यातून जी मर्यादा आसा त्याची, किंवा त्याचो ध्यान आसपाक जाय. म्हणजे हांव जर शिक्षक आसा जाल्यार माझ्या स्टुडंट्सांक माझ्या खांद्यार हात घालपाक जायना. हम्म. हांवेन त्याच्या खांद्यार हात घालून ताका सांगप, म्हाजो विद्यार्थी म्हणून तो जर माझ्या खांद्यार हात घालता जाल्यार म्हाका दिसता ते नातें खंय तरी बरोबर. चुकता. ते जे बंधन आसा ती दुरी तितलीच दवरपाक जाय, हम्म. आणि आपलेपणा तितलाच आसपाक जाय. म्हणजे हांवेन जर भुरग्याक कितें सांगलें जाल्यार भुरग्याक अशें दिसपाक जाय की सर सांगता म्हणजे ते बरोबर आसतलें. हम्म. मे बी तेन्ना ताका ना पटत. हम्म. म्हणजे हांव थोडे कडेन उलयतना म्हणटा की आमी पयलीं आतां म्हणटा की मारताले ते बरे शिकले. माझ्या दृश्टीन मारप हें पूर्ण चुकीचें. हम्म. सद्दीच्या हेतून सुद्दां आमकां खंयचो मनीस बरो दिसता, समज तुका हय. कोण मारता सद्दी, जाल्यार तुका तो बरो दिसतूच ना. ना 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 हे- मारता म्हणटलो सदांच. कोण म्हणजे घरानच अशें धर, बरोबर. आवय आनी बापूय आसा, आनी बापूय तुका सद्दी मारता जाल्यार तुका बापूय केन्नाच बरो दिसता. सामकें. तशेंच आसा जो मारता, आणि मारून शिकवप हें केन्नाच जायना. हम्म. मारता जर तूं याचो अर्थ, जाल्यार तुका त्या भुरग्या मेरेन पावपाक कळना. हम्म. हांवेन चिंतपाक जाय की म्हाज्या भुरग्याक कित्याक कळना. हम्म. सुदारणा त्यातून न्ही, सुदारणा म्हाज्यात जावपाक जाय. हांव त्याच्या लेवल मेरेन पावपाक जाय. बरोबर. इतले जो चिंतता पळय हम्म. तो शिक्षक. बरोबर. आणि त्याच्या खातीर परत फुडले स्टुडंट्स कोण आसा तेच्या प्रमाण चेंज जाता. सामकें. म्हणजे हांव तुका एक वेगळी मजा फक्त सांगता की हांव बरीच वर्सां एम बी ए कॉलेजींत शिकयल्या, आतां युनिवर्सिटीन शिकयता. हांव भुरग्यांक केन्नाच नोट्स दिवंक ना. खंयच्या ते भुरग्यांनी म्हाका सांगता की हांवें नोट्स दिलो, पण हांव भुरग्यांक सांगतालो की तुमी बरोवन घेवपाचें हांव कितें सांगता तें. आनी कविता कथा शिकयतना, आनी तुका खबर आसा कितें जाता, ह्या वर्षी ज्या भुरग्यांनी नोट्स काडल्यो न्ही, की ते मागीर फुडल्या वर्साच्या भुरग्यांक कोणाक तरी दितात. हम्म. ते दितात. हय हय. थोडे भुरगे दुसऱ्या वर्साचे भुरगे म्हाजे कडेन, सर गेल्या वर्साच्या भुरग्यांनी आमकां नोट्स दिल्ल्यो, पूण ह्या वर्सा तुमी वेगळेच सांगले कितें. आणि ते गेल्या वर्साचे हांवेन तें सांगलें, अरे शिक्षक म्हणून कसं आसा, फुडलो जसो स्टुडंट आसा न्ही तशें तुजें शिकोवप बदलता. म्हणजे गेल्या वर्सा तूं ती कविता शिकयतली, एक कविता एक वर्सान तुजी 2 लेक्चरान शिकोवंक शकता, तीच कविता फुडल्या वर्सान 4 लेक्चरां लागू शकता. हम्म. विद्यार्थी आणि बरोबर. त्याचे जे नाते, आणि ते जे प्रत्येक वर्षाची इंटेलेक्च्युअल लेवल वेगळी वेगळी असतात. सामकें. सगळ्या वर्सा एकच आसा. म्हणजे माझ्या बाबतीत तर आयज मेरेन अशें केन्ना जावंक ना. तर त्याच्या प्रमाण तुका तुजें शिकोवप बदलचें पडटा. सामकें. दुसरें कितें आसता, हांव सद्दी कितें तरी वाचता, कितें तरी करता, त्याची एक्सपिरियन्स किंवा त्याची उदाहरणां त्या वर्साचे शिकोवपाक येता. सामकें. आता गेल्या वर्सा हांव कितें शिकयलें तें म्हाकाय खबर ना न्ही, बरोबर. तें उदाहरण दितना, पूण मदीं कितें हांव वाचलें केलें त्याचें उदाहरण ह्या फावटी येतलें म्हाजें. सामकें. आणि म्हणून शिक्षक जो आसा त्यांनी वाचन करप हम्म. हें खूब महत्वाचें. आणि वाचना पेक्षा हांव म्हणटा त्यांनी मनन आणि चिंतन करप. म्हणजे हांव वाचता, पूण वाचलें तातूंत बरोबर कितें, चूक बरोबर. कितें, कितें आसा, कितें बरोबर. घेवपाचें, कितें उडोवपाचें, बरोबर. तर हांव म्हाज्या विद्यार्थ्याक कितें बरोबर आणि हें जो सांगता, हो जो म्हणजे आमी अशें म्हणटा की निरक्षर विवेक जाका म्हणटा, तो करपाक म्हाजो भुरगो तयार जावपाक जाय. इतलें जर हांव शिकयता, आणि खरें अनेक फावटी शिक्षण हें वर्गापेक्षा वर्गाच्या भायर चड जाता. बरोबर.
थंय तूं भुरग्यांक वांगडा आसता आनी शिक्षक जो आसा म्हाका जर विचारचे शिक्षकाचो सगळ्यात व्हडलो गुण तेच्या कडेन खंयचो आसपाक जाय जाल्यार तेचें चारित्र्य. तर चारित्र्य म्हटल्यार एक्झॅक्ट कशें कितें? चारित्र्य म्हणजे वर्तणूक, वागणूक. कित्याक म्हाका खूब फावटी अशें दिसता म्हाका कोण पळयना, पण हांवें खूब फावटी पळयलां जगान तुका सगळे जाण पळयतात. सामकें टोटली एग्री. सगळे जाण तुका पळयतात, तुका खबर नासता कोण. म्हाका कितल्या जाणांनी सांगलां अशें की तुज्या बद्दल लोकांनी आमकां अशें सांगलें किंवा म्हाका कांयच खबर ना. ह्याच्या खातीर म्हाजी वागणूक कशी आसा, वागणूक म्हणजे चारित्र्य. ते तुजे आनी ते तुज्या विचारांतल्यान ह्याचो अर्थ हांव जी चूक आसा ते चूक म्हणना जाल्यार हांव दोशीच. सामकें. म्हाका कांयच शिक्षक जो आसा न्ही म्हाका कांयच पडलेलें ना ही भुमिका तेची आसपाक जायना. जे चूक आसा सांगपाची पद्दत बरोबर. ती सादी आसतली, पूण बाबा हें चूक आनी हें बरोबर आनी हांव जर हें करता जाल्यार म्हाजो विद्यार्थी म्हाका पळयता आनी तो म्हणटा हें अशें आसा. म्हणजे सर सुद्दां एकदां मिस्टेक करता आनी तो इम्प्लिमेंट करता. हांव सांगता अनेक फावटी अशें जाता की भुरग्यान एखादो प्रश्न विचारलो आनी तेचें उत्तर म्हाका खबर ना. बेश्टेच कितें तरी सांगप न्ही, बाबा म्हाका खबर ना हांव तुका फाल्यां सांगता. हो शिक्षकाचो एप्रोच. कितें आसा शिक्षक सुद्दां कितें वयल्यान पडूंक ना. सामकें. तो ह्याच मातींतल्यान येयला. फाल्यां म्हाकाय बरें एखादी गजाल हांव विसरूं शकता. गेल्या वर्सा सांगलेली ह्या वर्सा हांव विसरलो अशें जावं शकता न्ही. त्याच्या खातीर वाचप करप आनी परत भुरग्यांक पण ते भुरग्यांक तूं 2 दिसान सांग पूण सांगपाक जाय. बरोबर. अशें जावपाक जायना सर सांगता आनी मागीर सांगत ना. म्हणजे अभ्यास करप म्हणजे तूं स्टुडंटांक शिकयतलो जाल्यार त्याच्या पेक्षा चड तुका अभ्यास करपाक जाय जाल्यार तूं बरो शिक्षक आनी बरो हें जावंक शकता. सर शिक्षकाच्या रिगार्डींग म्हाका विचारपाक जाय मे बी प्रश्न विचारपाची स्टायल मातशी वेगळी जावपाक शकता. कारण खूब फावटी आमी धाकट्या आसतनासून पळयत येयल्ले की म्हाजे जेन्ना फ्रेंड सुद्दां पास आवट जाले किंवा आमचो बॅच वयलो सकयलो जे एक्चुअली त्या जॉबा खातीर हायर आशिल्ले टिचरी फिल्डांत तांकां तो जॉब मेळोंक ना आनी कोण तरी तांकां गांवांत शिकोवपाक कळना जेणी कॉलेज अटेंड करूंक ना तो खंय तरी ते पयशे दिवन त्या जॉबाक गेलो आनी तोच भुरगो भुरग्यांक शिकयता. सो अशेंच खूब कडेन आमी खुबश्या कॉलेजींनी पळयलें इन्क्लुडींग इन गोवा. हांव नांवां खंयसरूच घेयना कारण पीपल आर रेडी टू प्रूव देअर रॉंग सांगपा खातीर हांव म्हणटा तें रॉंग म्हणपा खातीर दे आर रेडी आनी ते कॉन्ट्रोवर्सी करतले. म्हाका करपाची ना पण जे कोण पयशे दिवन जॉब घेता ते एका भुरग्यांक बरें शिकोवंक शकत ना. सो अशा टिचरींनी जॉबाक एप्लाय करचें न्हू म्हाका सांगपाक जाय. आनी जे कोण खरे टिचर तांकां जॉब मेळपाक जाय हेजेर तुमचो दृश्टिकोन कसो कितें आसा? हे बरें आनी वायट हेजेरूच सर उलोवंक सोदिना बट ना प्रश्न म्हाका कळ्ळो. हांव तुका एक एग्जाम्पल दिता आनी फुडें वता. हांव सांगतना कायम भुरग्यांक की कशें आसपाक जाय हें आसपाक जाय अभ्यास करपाक जाय. एका स्टुडंट्सान म्हाका फोन केलो सर एक जॉब आसा ही म्हाका दिसता बरीच पयलींची गजाल 10-15 वर्सां पयलींची तरी आसतना आनी ते 2 लाख रुपया मागतात जॉब आनी म्हाका फिक्स जॉब मेळटलो आनी जर हांवें घेवंक ना जाल्यार तो दुसऱ्या कोणाक तरी मेळटलो. हांव कितें करूं? आनी म्हाका दिसता आयुश्यान पयले फावट हांव कांयच उलोवंक शकलो ना. शिक्षक म्हणून म्हाजी जी नैतिकता आसा ती म्हाका सांगता की पयशे घेवन जॉब घेवप हें पूर्णपणान चुकीचें. कित्याक हांव हें बी सांगता की आयुश्यान हांव खंयचोच जॉब पयशे दिवन घेवंक ना. आयज मेरेन खंयच पयशे दिवन जॉब घेवंक ना. आमकां देवाच्या दयेन म्हणजे पण तूं जर दुसरो केलो की पयशे दिवन जालां कितें समज सगळीच कडेन जर बाजार जाला जाल्यार बऱ्या मनशाक जॉबच मेळचो ना. म्हणजे दुर्दैवान आज अशी स्थिती जाल्या की तुका जॉब जाय जाल्यार तुका कितें तरी मे बी दिवचें पडूच शकता. म्हणजे भायल्या स्टेटीन जर थोडें हांव जें आयकता
की ज्या प्रकार रेट हम्म. त्या कन्सिडर रेट जे रेट चालल्या आणि आमची पद्धत अशी आसा म्हाका सांग तूं खंयचे इंटरव्यू आसात हम्म. हांव खूब हुशार आसा हम्म. पूण फक्त इंटरव्यू दिवन म्हाका जॉब मेळूं शकता ना. पैसे घेवपी जे आसात ते थंय मेरेन सगळेच फिक्स केल्ले आसता न्ही हम्म. खंयचे म्हाका दिसता तशें जर आसा जाल्यार फाल्यांचे इंटरव्यू सगळे AI बेस्ड जावपाक जाय हम्म. आनी ओपन जावपाक जाय सगळें हम्म. पूण म्हाका कळना इतली जर ट्रान्सपरन्सी आसत जाल्यार ना जॉब जे खरे डिजर्व आसा तांकां जॉब मेळटले पूण ना जाल्यार कितें जातलें आनी दुसरें आसा आयज पळय 10 जॉब आसले जाल्यार 700-800 कॅन्डिडेट आसता बरोबर. मागीर ते कितें करतले हम्म. कोणाक जॉब कसो मेळटलो त्याच्या खातीर खूब वायट गजाल की जॉबा खातीर पयशे दिवपाचे पडटात किंवा हम्म. पूण दुर्दैवान आज ही स्थिती आसा आनी आमी जर हांव जर सांगलें की कोणीच पयशे दिवपाचे ना हम्म. जाल्यार हांव कितें सांगता म्हाज्या स्टुडंट्सांक किंवा बरेच जे कोण आसा तांकां कोणाकच जॉब मेळचो ना हम्म. अनेक जण तातूंतल्यान आयज वेव्हार पळयतात हम्म. जॉब पयशे दिवन जॉब घेतलो म्हणजे तो वायटच शिकयता हें हांव मानिना हम्म. कित्याक ते थोडे फावटी चिंतता हम्म. की आज हांव 10 लाख दिले ती इन्व्हेस्टमेंट म्हणून जाली म्हाजी नाजाल्यार म्हाका जॉब मेळना हम्म. ती 10 लाख म्हाजे 3 वर्सान भरून येतात हम्म. जॉबांतल्यान आनी मागीर म्हाजें सगळें जाता सारकें म्हाका सांग सगळें जग जर वेव्हारी जाला आनी तो मनीस जर हो आज वेव्हाराचो विचार करता ताका सामकोच आमकां दोश दिवपाक जायना सामकें. कित्याक तो लास्टाक म्हाका सांग तूं आनी हांव आमी वेव्हार बगतात हम्म. म्हाका जर फाल्यां खंयचें प्रमोशन मेळोंक ना जाल्यार हांव झगडना झगडटलो. हांव झगडटलो कित्याक म्हाका दिसता तो म्हाजो अधिकार हम्म. म्हणून म्हाका जर फाल्यां जॉब म्हाका पयशे दिले शिवाय जॉब मेळत ना हम्म. जाल्यार हांव ती इन्व्हेस्टमेंट म्हणून पळयता हम्म. पूण ह्याचो अर्थ तो जॉब दिला म्हणजे तो वायट काम करतलो थोडे जे वायट आनी तेच सांगता तुका ज्यांनी एकय पयसो दिवंक ना अशे जण थोडे कशें काम करतात ते आमकां खबर आसा सामकें. हा ते आमकां खबर हा. आसा अशी हा. उदाहरणां आमी दिवंक शकता म्हाका दिसता हें परत तुजी मानसिकता कितें आसा हेचेर हम्म. आसा तुजो मायंडसेट कितें आसा तें आसा म्हाका दिसता तूं जशें म्हटलें की जाका खरेंच मना पासून शिकोवपाचें ना हम्म. त्यांनी ह्या क्षेत्रांत येवचें न्ही हम्म. जांकां म्हाज्या कडेन कितें तरी आसा आनी हांव तें दुसऱ्याक दिवपाक जाय हम्म. अशें दिसता दुर्दैवान मागीर तांकां जरी कित्याक वेवस्था तशी आसा जाल्यार बरोबर. आनी हांव एकटो वेवस्थेचो परिवर्तन बरोबर. करूं शकना सामकें. म्हाका दिसता हो खूब सेन्सिटीव विशय आसा म्हणजे सामकें. म्हाज्या दृश्टीन हो हय. खूब सेन्सिटीव विशय आसा पूण मे बी हांव अशें उलोवंक शकता ना भुरग्यांनी पयशे दिवपाक जायना ना तूं वेवस्था तशी आसा तूं करतलो कितें हम्म. हो म्हाज्या फुडलो प्रश्न आसा कित्याक हांव म्हाज्या एका भुरग्याचें उदाहरण तुका सगळ्यान पयलीं दिलें तेजे खातीर ही वेवस्था हम्म. परिवर्तन करपाची पद्दत आमी हम्म. हाडपाक जाय आनी तें परिवर्तन राजकीय सामाजीक आर्थीक सगळ्या वेवस्थेंतल्यान परिवर्तन जातलें तेन्ना जातलें ती परिवर्तन हाडपाची ताकद आमी हाडपाक जाय पूण ती कशी येतली हम्म. आनी त्याच्या खातीर आमचे जे मायंड्स आसा बघ तुका सादी गजाल सांगता दुसरी की आयज जेन्ना इलेक्शन जाता किंवा किंवा हांव त्यातूनय दीस काडल्या म्हणून तुका सांगता फक्त लोक जॉबा खातीर वतात हम्म. आपल्याक जॉब हो दिवपाक शकता हो मनीस. जॉब एक तुका सांगता आयज बाकीचे विशय हम्म. निग्लेजेबल आसात हम्म. हे उलोवपाचे विशय आसतात रस्तो पाणी आनी बरोबर. कितें हे सगळे वयर वयर उलोवपाचे आसतात जॉब कितें मेळटलें हम्म. लोकांक पिवनाचो सुद्दां जाल्यार चलता पण जॉब फूल टायम जाय हम्म. ही जी मानसिकता आसा आनी म्हाका दिसता हे पयशे आनी हे जे सगळे राजकारण हांगा चलतात बरोबर. कोणाकच अशें दिसता की 100 पोलिसांच्यो भरती करपाच्यो आसात त्यो जो सामको बरो आसा ते 100 जाणच निवडपाक जाय हम्म. अशें कोणाकच दिसना प्रत्येकाक दिसता की म्हाज्या मनशाक थंय जॉब मेळपाक जाय हम्म.
आणि म्हाका दिसता ही मानसिकता पॉलिटिकल पार्टी खंयच्योय येवं सत्ते ही चेंज जावपाची ना. सामकें. आणि म्हणून हे इतलें आसा. पूण ही जर अशी व्यवस्था परिवर्तन जायत जाल्यार एक वेळ, पण त्याच्या खातीर म्हाका दिसता की कशी सिस्टीम आसा फाल्यां म्हाका अशें दिसता की फाल्यां इंटरव्यू अशें जावपाक जाय की सगळ्यांक पळोवपाक मेळपाक जाय की हांवें इंटरव्यू कसो दिलो, एक दोन, म्हणजे ते पॅनल बसला तेच न्ही, आणि 100 जणांनी डिसायड करपाक जाय की हो फिट आशिल्लो किंवा हो फिट आशिल्लो ह्या हांगा. पूण हे आमच्याकडे अजून तरी अशी व्यवस्था ना. हांव दिसता असे आमचे विचार आयकून मे बी अशी व्यवस्था सगळीकडे निर्माण जायत, एक्चुअली जावपाक जाय जे खऱ्या अर्थान भ्रष्टाचार करपाक थंय अजिबात संधी आसची ना प्रत्येक मनशाचे. आणि म्हणून तुका म्हटलें कितें आसता, हांव मुलाखत घेवपी आसा, हांव तुका अशे प्रश्न विचारू शकता की त्याची उत्तरां तूं दिवचो ना. सामकें. आणि दुसरे असे प्रश्न विचारू शकता की ताका पटपट करून उत्तरां येतली. म्हणून यातून म्हाका दिसता टेक्नॉलॉजी, एआय टेक्नॉलॉजी सारको वापर करून म्हणजे ताका खबर ना खंयचे प्रश्न येतले. मनीस म्हणतो की खबर आसता, म्हाका सांग तूं म्हाजो मनीस म्हणून म्हाका खबर आसा किंवा तो दुसरो म्हाका पयलीं सांगला हेका, असे प्रश्न विचारा ताका. एआय बेस्ड प्रश्न विचारा आणि मागीर त्याच्यातल्यान कळटलें न्ही कोण म्हाका दिसता टेक्नॉलॉजी जी आसा बऱ्या गजालीं खातीर वापरप. आमी वायट गजालीं खातीर टेक्नॉलॉजी पट करून वापरता. म्हणजे जेन्ना गर्भजल परीक्षा सुरू जाली पटापट चलो आसा का चली हें पळोवपाक आमी टेक्नॉलॉजी वापरली. पण ह्या कामा खातीर फाल्यां कोण वापरता म्हटल्यार सुद्दां 100 जण ताका विरोध करतात का ना ते. कित्याक सगळ्यांचे स्वार्थ आसा तेतून. म्हाकाय दिसता म्हाजो मनीस थंय वचपाक जाय, तुका दिसता तुजो मनीस थंय वचपाक जाय. कित्याक कोणाकच हें परिवर्तन नाका. सगळ्यांना एकाच विचाराचे आसा तुम्ही सांगलेल्या प्रमाणे. फक्त प्रत्येकाचो दाखयतना वेगळो दाखयता प्रत्येक. जेन्ना सत्ता आणि हे येतले तेन्ना प्रत्येक जण हेच करता. म्हणून समाजाचो जर इतको दबाव जाता, कित्याक शेवट ही व्यवस्था कोणी निर्माण केल्या, आमी समाजानच निर्माण केल्या. म्हणजे एका अर्थान आमचेच रिफ्लेक्शन थंय आसा. आमकां जर अशें दिसता कितेंय करूं, म्हणजे फाल्यां म्हाजो चलो जर थंय आसा, म्हाका अशें दिसचें ना की म्हाज्या चल्यापेक्षा कौशल चड बरो आसा ताका जॉब मेळ्ळो. हांव म्हणटलें कितें जावं म्हाज्या चल्याक जॉब मेळपाक जाय. म्हाका दिसता व्यवस्था अशी आसा. म्हणून ह्या व्यवस्थेन शिक्षक पेशान येयले उपरांत त्यांनी हांवें उदय सांगलें तशा प्रकारान जर काम केलें तर म्हाका दिसता तो जें कितें आसा ते विद्यार्थ्यांक दिवं शकता. एक तुम्ही शिक्षक म्हणून तुमकां विचारता, तुम्ही डॅम्पेन शिकयला, आतां गोवान सुद्दां तुम्ही शिकयता. एका शिक्षकाचे विचार कशे असतात, तो कितें करता. तुम्ही एक्चुअली म्हटलें आमी शिक्षकाक काय एक 5 वरां स्कुलांनी पळयता किंवा खंय मदीं खंय मेळ्ळो जाल्यार इतलेंच पळयता. पण शिक्षकाचे एक्चुअली विचार कसो आसता, तो कितें चिंतत आसता दिसभर, कशा विचारांनी आसता. इनफॅक्ट म्हणजे तो शिक्षक म्हणून जेन्ना हांव आसता पयलो आमी आमच्या विद्यार्थ्यांबद्दलचे चिंततात. म्हणजे दर वर्सा नवीन बॅच आयली की आमची चर्चा आसता, अरे कशें आसा, कोण कसो आसा, कितें आसा. म्हणजे प्रत्येक जो शिक्षक आसा न्ही तो खंय तरी आपल्या विद्यार्थ्यांबद्दलचे विचार करता आणि त्याच्या प्रमाणे ताका कशें शिकोवप, कितें लावप, कितें सिलेबस चेंज करपाक जाय. बाबा कसली पुस्तकां लावया, गेल्या फावटी ही लायिल्ली पूण तातूंत हो प्रॉब्लेम येता, हें अशें आसा, गेल्या फावटी तें लायिल्लें पूण ह्या फावटी आतां तें नाका, हें मातशें वेगळें शिकोवया. ते आमी गेल्या फावटी लायलें पूण तें सारकें जायना, भुरग्यांचो असो रिस्पॉन्स ताका मेळटा, हो असो पेपर. आतां म्हणजे तुका सांगता की आमी अशें चिंततात की भुरग्यांक भायर वतना जॉब मेळपाक जाय. मागीर आमी खंयचे आतां त्याच्या खातीर आमी वेगळे वेगळे अशा प्रकारचे पेपर करप की ज्याच्यातल्यान मे बी भुरग्यांक जॉब, म्हणजे ट्रान्सलेशन सारको पेपर आमी मुद्दामून तो घेतलो. किंवा आमी आतां ट्रान्समिडिया अशा प्रकारचो जो पेपर आसा, म्हणजे एखाद्या कादंबरीचे चित्रपटात रूपांतर करप. तातूंत कितें आसता, कशें आसा, भाषांतर वेगळ्या वेगळ्या. म्हणजे आमी अनेक फावटी तर भुरग्यांक सांगता की तुमी दुसरे भाशा एकदून शिका, म्हणजे त्या भाशेंतलें साहित्य तुमी मराठीन हाड किंवा हेका स्कोप आसा खूब. म्हणजे आयज हांव सांगता, आयज गोंयान
जर तुम्ही पोर्तुगीज आणि मराठी अशी जर कोणी भाषा शिकलो त्याला कितलेशेच पोर्तुगीजातले डॉक्युमेंट्स हे मराठीन आणि इंग्रजीन हाडपाक जाय. आयज गोंयान त्याच्या खातीर मनीस ना. ओके. वेगळे हांव कितें दिवं शकता ह्याच्या खातीर शिक्षण खंय घेवचें पडटलें? ह्याच्या खातीर शिक्षण आम्ही आता इनफॅक्ट आम्ही असोय विचार करता की आम्ही असे 2-3 पेपर त्यांचे देऊ शकता का. म्हणजे मराठी शिकताना 4 पेपर तो पोर्तुगीजचा शिकलो किंवा फ्रेंचचा शिकलो वॉटेवर की ज्याच्याकडल्यान त्याका बेसिक जर ते नॉलेज मिळणे आणि ते डॉक्युमेंट्स घेवप आणि हाडप असे जर तो करू शकता तर आयज हे एक फ्रेमीन आसा. पूण आम्ही म्हणून सांगता कितें शिक्षक अशा वेगळ्या वेगळ्या गजालीचेर प्रत्येक की हांवें भुरग्याक कितें दितलो वेगळ्या प्रकारचे कितें दितलो भुरग्याक भुरगो कसो विकसीत जातलो कसो विकसीत भुरगो सगळ्या प्रकारान त्यातूंतल्यान जातलो. फक्त एक्झाम घेवप पेपर बरोबर. तपासप आणि मार्क्स दिवप. एक तुका सांगता थोडे फावटी मार्क्स कमी घेवपी भुरगे खूब टॅलेंटेड असतात. कित्याक ते वेगळ्या प्रकारात विचार करतात. ते सिस्टमीच्या भायर वचून विचार करतात. मे बी तांकां मार्क कमी पडटात पूण ते यशस्वी खूब जावं शकतात. शिक्षकाची जरूरत जाता. खूब फावटी अशें आसता खूब जे हुशार भुरगे आसात 80%, 85%, 90%. तो शिक्षक म्हणून बरो जाताच असो ना. मे बी ताका जॉब मेळटा शिक्षकाचो. पूण शिक्षक जावपाची जी गूण आसा तूं स्टुडंटा वांगडा कनेक्ट कसो जाता. आणि हांव तुका सांगता भुरगो हुशार आसलो म्हणून कनेक्ट जावपाक मेळना. त्याच्या खातीर थोडे वेगळे टॅलेंट्स इनबॉर्न टॅलेंट्स तुज्यान आसपाक जाय. आनी तो जो आसता पळय तो साध्या शब्दान म्हणटात ते बॅक बेंचर ऑलवेज ऑन द टॉप. म्हणजे सगळ्यात बद्दल म्हणना हांव तुका पूण अशें आसता की तो ते हे जाय मनान वेगळ्या विचाराचो वेगळो विचार आसपाक जाय आणि दुसऱ्याक समजून घेवपी आसपाक जाय. ते जर जाल्यार तो शिक्षक आणि तूं चारित्र्या बद्दल आणि त्या बद्दल शिक्षकाच्या जे म्हटलें हांव वडोळी सांगलें की शिक्षक हो सगळीकडे त्याचे चारित्र्य हे दिसपाकच जाय. त्याचो प्रत्येक व्यवहारातल्यान ते दिसपाक जाय. हे तुका एक वेगळी फक्त मजा म्हणून सांगता. एकदा पणजीच्या मार्केटान म्हणजे तेही परत तशी 10-15 वर्सां पयलींची जेन्ना 1000च्यो नोटो आसल्यो तेन्नाची गजाल. हांव एका शॉपान गेलो आनी म्हाका घरा कडेन कितें तरी एक भांडे कसले तरी हाडपाक सांगलें. तेजी किंमत म्हाका दिसता 360 रुपया बी अशी कितें तरी आशिल्ली. आनी हांव गेलो ते घेतलें कितें घासाघीस केली ते कितें केलें आनी हांव ताका 500 रुपयाची नोट दिली. आनी त्याचें कन्फ्युजन कितें जालें तें जाणा पूण म्हाका दिसता ताका दिसलें हांवें 1000ची नोट ताका दिली आनी त्यांनी म्हाका ते 750 रुपया कितें परत दिले. कारण म्हाजें तेन्ना पटकन लक्षान येवंक ना. हांव ते पाकिटांत घातले आनी चलत फुडें गेलो. म्हणलें हांवें ताका कितलेची नोट दिली. म्हणजे म्हटलं पाकिटान एकच 500ची नोट आशिल्ली. हांव परत पाकीट काडलें आनी पळयलें 500 आनी 750 रुपया आसात. त्यांनी म्हटलें चुकून म्हाका पयशे चड दिले. हांव परत गेलो तेज्या दुकानार. ताका दिसलें हांवें भांडे बदलपाक बी कितें आयलां ताका. म्हटलें हांव म्हटलें तुका कितले पयशे दिल्ले. ताका दिसलें ना तूं 1000 दिला हांव तुका 750 दिले म्हणपाक लागलो. ना म्हटलें हांव तुका 500 दिले तुका 750 दिले. तो म्हाका म्हणपाक लागलो आयुश्यांत म्हाका पयलो मेळ्ळो जे अशें केल्या परत उलटें सांगपाक आयलो. म्हणजे ही शिक्षकाची जी क्वॉलिटी आसा की खंय आसूं म्हाजो वेवहार चोख आसपाक जाय. बरोबर. हांव दुसऱ्याक फटोवपाची दुसऱ्याक नागोवपाची ही वृत्तीच म्हाज्यान आसपाक जायना. कितें आसा हांव हांगा नागोवं शकतालो कित्याक हांवें कांयच करूंक ना. तूं म्हाका चड पयशे दिले म्हाका खबरूच ना. फाल्यां तो मागपाक आयलो तरी हांव म्हणूं शकतालो. पूण हो शिक्षक आसा ज्याची वृत्तीच तशी ना की हांव कोणाक फटोवचो ना. हांव कोणाचे फुकटचो खावचो ना आनी म्हाजे फुकट कोणाक खावपाक दिवचो ना. आनी म्हाका दिसता ही मागीर हे तुज्या संस्कारांतल्यानूय कळटात. फाल्यां हांव जेन्ना पेपर करेक्ट करता खंयच्याच भुरग्याक अशें दिसना की हाका चड दिलें आनी म्हाका कमी दिलें. बारीक बारीक सामके गजाली खूब गजाली आसात
की त्यो कित्याक कित्याक हम्म. आणि माझो भुरगो पळयत असतना तो म्हाज्या खातीर भुरगो आसा. हम्म. तो खंयच्या जातीचो, खंयच्या धर्माचो, खंयच्या पंथाचो, खंयच्या विचारांचो कळ्ळें. हे आसपाकच जायना. मे बी माझे विचार आसात, हम्म. हांव एखाद्या विचाराचो आसूं शकता, पूण याचो अर्थ हांव शिक्षक म्हणून आसता न्ही तेन्ना माझो विचारापेक्षा तो भुरगो आनी त्याचो सर्वांगीण विकास त्या बरोबर. भुरग्याक हांवें सगळ्यो गजाली सांगपाक बरोबर. जाय आनी बरें आनी वायट निवडपाचो विवेक ताका दिवपाक जाय. निवडपाचें काम त्यांनी करपाक जाय. हम्म. शिक्षकान दोन्ही दृश्टिकोन त्याला सांगपाक जाय. सगळे दृष्टिकोन सांगपाक जाय. तो खरो शिक्षक. हम्म. म्हणजे हांव एका विचाराचो फाल्यां आसत पूण म्हाजोच विचार तितलो सांगलो जाल्यार तो शिक्षक केन्नाच न्ही. शिक्षकान ताका दोन्ही विचार सांगपाक जाय आनी ताका सांगपाक जाय तूं चिंत कितें बरें आनी कितें वायट. म्हळ्यार ताका क्वेश्चन मार्क फुडें आसपाक जाय. तेजें आसपाक जाय ऑफकोर्स. हम्म. कित्याक लास्टाक ताका विचार करपाचो आसा न्ही. आनी प्रत्येकाची आनी एक म्हाका तर अशें दिसता की खंयचोच विचार साप पाड आनी खंयचो विचार खूब बरो अशें व्हडलें कितें दिसता. प्रत्येकान प्लस मायनस बरोबर. कितें तरी आसतातच. तर त्याच्या खातीर माझे तर अशें म्हणटा की आमी सगळे जणांनी सगळ्या विचारांतल्यान बरें कितें तें घेवपाक जाय. सर एक तुम्ही सांगपाक शकता एक म्हाजो असो एक्सपिरियन्स आसा जो मनीस जो भुरगो जो जितले प्रश्न विचारता खबर आहा तितलो तो ग्रो जाता. ऑफकोर्स प्रश्नच ना. दुर्दैवान तुका दुसरें सांगता आयज काल प्रश्न विचारपाचे खूपच कमी जाला. याचें कारण अशें हांव जेन्ना शिकतालो न्ही हांव प्रश्न विचारपाक म्हणूनच फेमस आशिल्लो. म्हणजे कॉलेजींत आसतना म्हाका खबर आसा थोडे फावटी थोडे भुरगे म्हाज्या कडेन येताले बापोट तुज्या पांया पडटा तूं प्रश्न विचारूं नाका लेक्चर तेचूर वयता अशें म्हणटाले. इतके हांव प्रश्न विचारप किंवा आजुनय खंयचो सेमिनार आसलो आनी कितें आसलो म्हाका दिसता हांव कितें प्रश्न विचारता तेच्या कडेन सगळ्यांचें लक्ष आसता. तुका आनी गजालय सांगता व्हडली त्याच्या बद्दलची. एक म्हाजो शिक्षक जो तेन्ना आमकां लेक्चर बेसीस शिकोवपाक येतालो तो मागीर एका फंक्शनाक त्यांनी स्वताच सांगली ही गजाल की हांव चीफ गेस्ट हांव भाशण दिलें गेलें आनी तो आभार प्रदर्शन करपाक गेलो. तो म्हणपाक लागलो हांवें एका 2 वर्सां शिकयलो पूण हो जेन्ना शिकतालो तेन्ना आमकां टेन्शन आसतालें हो फाल्यां प्रश्न कितें विचारता आनी त्याच्या खातीर तो कितें प्रश्न विचारीत तितकी आमी तयारी करताले. म्हणजे एक लक्षात घे प्रश्न विचारपी जर भुरगो आसा जाल्यार शिक्षक चड अभ्यास करता. खबर ना न्ही म्हाका तूं कितें प्रश्न विचारतलो म्हणून. आनी जेन्ना म्हाका खबर आसा फुडलो भुरगो कित्याक प्रश्न विचारतो ना म्हाका खबर आसा हांव गाय म्हणजे बैल म्हणून सांगलो आनी बैल म्हणजे काय तरी तो हय म्हणटलो. हांव अभ्यास करपाची म्हाका गरज ना. म्हणून बऱ्या शिक्षक जर घडपाक जाय आमी उदाहरणां दितात की कृष्णान भगवद्गीता सांगली पूण ताका प्रश्न विचारपी अर्जून आसलो म्हणून भगवद्गीता सांगली ना जाल्यार भगवद्गीता कित्याक सांगता आसलो. गरजच नाशिल्ली न्ही. अर्जून प्रश्न विचारपी आसा प्रश्नांतल्यान सुरवात जाता. म्हणून म्हाका दिसता आयच्या भुरग्यांनी प्रश्न विचारप आनी प्रश्न कित्याक विचारिना तें हांव तुका सांगता. स्वतंत्र विचार करपाची शक्ती आयज कमी जाल्या. बिकॉज ऑफ मिडिया फक्त काय मिडिया आसा वाचन कमी आसा आनी वाचलें तरी त्याच्यातलें चिंतन आनी मनन करप. प्रश्न केन्ना निर्माण जाता वाचून प्रश्न निर्माण जायना. चिंतन तूं वाचता आनी तेचेर जेन्ना विचार करता हे बरें हे वायट अशें जेन्ना तूं चिंतपाक लागता तेन्ना तुज्या मनान प्रश्न निर्माण जाता. आयज हे वाचप आसा करप आसा आनी त्याच्यान विचार आयचे म्हाका दिसता जो विचार करता ताका 100% त्याच्या मनान प्रश्न निर्माण जातलोच. म्हाज्या प्रश्न मनान निर्माण जाताले हेचें कारण म्हाका दुसरो दृश्टिकोन दिसतालो. म्हणजे तूं कितें म्हाका सांगलें म्हाका दिसलें अशें आनी अशें जाय आसूं शकता न्ही आनी तेन्ना प्रश्न निर्माण जाता. तूं सांगता तें हांव बरोवन घेवपाचें प्रश्न निर्माण जावपाचो प्रश्न ना. म्हणून माझे सगळे जी स्टुडंट कम्युनिटी आसा सगळी तांकां सांगपाचें आसा की स्वताच्या
तर क्लीन विचार करपाक शिका. तर प्रश्न निर्माण जातले, त्या प्रश्नांतल्यान उत्तरां जातली आणि त्यातून तुम्ही ग्रो जातलेच 100%. तुमचो विकास जातलो, बरोबर. पण त्याच्याच बरोबर तुमच्या शिक्षकाचो खूप विकास जातलो. सर हांगारूच एक प्रश्न विचारूंक कहो दिसता. तुमच्या टायमार तुम्ही विचार करताले बिकॉज ऑफ मिडिया नाशिल्ली, चॅट जीपीटी, एआय हे कांयच नाशिल्लें आणि गुगल सुद्दां रेअर ना कांयच ना कांयच नासलें. म्हणून तुम्ही विचार करताले, वाचताले, भरपूर करताले. आज आमकां एका क्लिकाचेर सगळ्यो गजाली मेळटा. फॉर एक्झाम्पल म्हाका तुमची इंटरव्यू घेवपाक जाय. हांवेन चॅट जीपीटीक विचारलें की बाबा म्हाका ह्यो नांव आसा, ह्या नांवाचेर म्हाका इंटरव्यू घेवपाक कितें विचारूं? तर म्हाका खूप प्रश्न धाडटलो. पण म्हाका ते स्वतंत्र विचार घेवपाक जाल्यार वेगळी स्टडी करपाक जाय. बरोबर. पण भुरग्यांक आज सगळें अवेलेबल मेळटा एका क्लिकार, जाल्यार भुरगो कित्याक वाचतलो आणि कित्याक चिंततलो? कितें जाता ना, इन्फॉर्मेशन, माहिती आणि ज्ञान यातून फरक आसा. म्हाका माहिती जाय का ज्ञान जाय? म्हणजे पेवप कशें हें तुका चॅट जीपीटीचेर सगळें मेळटलें. सामकें. पयलो हात मार, दुसरो हात मार, पाय अशें कर, हें अशें कर, असो उडी मार, सगळें मेळटलें. पूण म्हणून तूं पेंवूंक शकता? ना. ना. त्याच्या खातीर तुका 10 फावटी उदकान देंवचें पडटलें, बरोबर. नाका तोंडान पाणी घेवचें पडटलें, तेन्ना तूं शिकतलो. इन्फॉर्मेशन आसा. सचिन तेंडुलकर इन्फॉर्मेशनांतल्यान जावं शकना, ताका ग्राउंडान वचून प्रॅक्टीस करची बरोबर. पडटली. आणि तो अजूनही वयता. अजून वयता. आफ्टर रिटायर ऑल्सो इज गोइंग प्लेइंग. म्हणजे तशेंच ज्ञानाचें आसा. तुका जर ज्ञान मेळपाक जाय, बेश्टे हांव अशें म्हणून आज आमी फक्त वाचलें म्हणूनय ज्ञान अशें म्हणून तूं तेचेर कितें विचार करता. बरोबर. तुजें तें आयज जालां कितें, आमी आमच्या टायमार मिडिया किंवा सोशल मिडिया हो नाशिल्लो, हो बरोबर आसा, तेचो प्रश्न ना. आमी एक जर म्हाका दिसता कितें आमकां ती असायनमेंट बी दिली, ती करपाक जर आमकां बुकां सुद्दां मेळनाशिल्लीं. पूण तेन्ना आमी कितें करताले, चडांत चड चिंत्ताले फक्त, बाबा कितें. आयज हें चिंतप जेन्ना कमी जाता पळय, तेन्ना इन्फॉर्मेशनाचें नॉलेजान ट्रान्सफर जें जावपाक जाय, ट्रान्सफर जावपाक जाय, तें जायना. आयच्या हेनी म्हाका माहिती आसा, त्याच्या हांव नॉलेज कशें करतलो, हे जेन्ना भुरगे करपाक लागतले, तेन्ना ते खऱ्या अर्थान ज्ञानी जावप आमी जाका म्हणटात पळय, ते सुरू जातलें. सर व्हॉट इज अ बेबी स्टेप टू बिकम अ ज्ञानी? फक्त माहिती आसा माझ्या कडेन, हय. हांव फक्त वाचलो म्हणून चिंतपाक शकता अशें न्हय. एकदां वाचलो सोडून दितलो. हय. त्याचो एक्सपिरियन्स करप, त्याच्यातल्यान शिकप आणि तो प्रॅक्टिकल लायफान आमी तेचो कितें उपयोग करूं शकता. म्हणजे म्हाका दिसता आमी स्पिरिच्युअली खूब कितें खूब फावटी कितें आमी कोण सांगता, अशें करा, ध्यान करा, धारणा करा, आणखी कितें करा, हे वाचलें हांवेन. पूण बाबा हांव केन्ना बसून ध्यान केलें? जेन्ना हांव एक ध्यान करतलो 10 मिनटां 15 मिनटां, तो म्हाका एक्सपिरियन्स कसो आयलो. एखाद्या फावटी ज्ञान सुद्दां तुका आनी म्हाका वेगळें आसूं शकता. म्हणजे हांव तुका एक वेगळी उदाहरण सांगता. म्हाका एकटो मेळ्ळो की त्यांनी ते श्री रविशंकराचे जे हे आसा कितें ताका म्हणटा कितें ध्यान, म्हाका आतां तें नांव येता, पूण ताची जी साधना करपाची ताची एक पद्दत आसा कितें, कसलें तरी ध्यान म्हणटा ताका, आतां नांव येतना म्हाका ताका. एकान म्हाका सांगलें आपणाक खूब फायदो जालो म्हणून. आपूण सामको स्थिर जालो, आपलें मन चंचल आशिल्लें. आनी दुसरी एकटीन म्हाका सांगलें, हांव ते 2-3 फावटी केलें आनी म्हाका कितें जालें म्हणपाक लागलें, हांव सोडून दिलें. व्यक्ती प्रमाण ज्ञानाची कन्सेप्ट सुद्दां वेगळी आसूं शकता. ते आचरणान हाडपाची पद्दत तुका जें बरें तेच म्हाका जाय अशें ना. म्हणून हांव खंयच्या गजालीच्या एक्सपिरियन्सान ज्ञानान करूं शकता, त्याचो प्रत्येकान विचार करपाक जाय. इवन जर तुम्ही ध्यान म्हटलें म्हणून हांगा एक कनेक्ट करूंक जाय दिसता. म्हाका खूब जाणांनी हो प्रश्न विचारला. म्हाका एक सांगपाक दिसता हांगासरूच की लोक जेन्ना म्हणटात मेडिटेशन करता तुका स्टेज ब्लँक जाता आख्खी म्हणून, तशी सुरवातीक जायना. दिस इज माय पर्सनल एक्सपिरियन्स असो आहा की एक 3-4 वर्सांनी करता, सुरवातीक तुमकां थॉट्स भरपूर येतले. 20-15 मिनटां जर थॉट्स येतले तुमकां, थॉटा मागीर एक स्टेज अशी येता की लायक अ ब्लँक, पण ती चड वगत रावना, परत थॉट्स येता. चलत रावता, सर एकदां येत ना, थॉट्स येतात
आनी हें आमकां दवरुपाक जाय लक्षांत की हे स्टेजीस सगळे आसतात म्हणून. ऑफकोर्स प्रत्येक फावटी तुमी लक्ष सहस्त्राचेर म्हणटा थंय उरना, लक्ष भायर वयता, थोडेच येतात, सगळे येतात. फक्त ध्यान मेडिटेशन ह्याच रिजना खातीर करपाक जाय सर. इफ आय एम रॉंग जाल्यार तुमी म्हाका सांगा की आमकां एका जाग्याचेर कॉन्सन्ट्रेट करपाक ते शिकयतात. ऑफकोर्स हांव तुका सांगता, हांव म्हाज्या भुरग्यांक सांगता थोडे पळय. पयलींच्यान आमच्यान हें आसात, म्हाजे पुस्तकान सुद्दां इनफॅक्ट तेचेर हांव बरयलां की श्रावण धरतात आमी. आमचे कन्सेप्ट हय, आसा हय. श्रावण धरप. खूब जाण धरतात आनी पूर्णपणान ते चवथी मेरेन शाकाहारी असतात पूर्ण व्यवस्थित. तर अनेक जण म्हणटात कित्याक धरपाक जाय, श्रावण ना धरल्यार कितें जाता? पूण ताका कांयच जायना. पूण धरप कित्याक? म्हाजेर संयम हांव दवरूं शकता का ना हें पळोवपा खातीर करप. ही जी आमची पयलींच्यो ज्यो परंपरा घातलेल्यो ते एक आमचे जे पयलींचे लोक आशिल्ले, जाणटे आशिल्ले, ते पिशेन आशिल्ले. हांव जर 1 म्हयनो रावं शकता, हांव जर म्हाजेर नियंत्रण दवरूं शकता, फाल्यां गरज पडली जाल्यार हांव कितले दीस नियंत्रण दवरूं शकता. सामकें. आमी कितें करता, कितें जाता खाल्लें म्हणून? कांयच जायना. तर अशें कोण सांगिना न्ही. हेजो अर्थ आमच्या जाणट्यांनी सांगूंक ना. हय, तांकां सांगपाक कळोंक ना. हय. हें म्हाजेर जर हांव नियंत्रण दवरूं शकता आनी परत तेतून नैसर्गिकय आसा की माश्यांचो ब्रिडींग पिरियड आसता बरोबर. हय, आनी हय. ते तर नैसर्गिक कारणां आसात हय. सगळी. पूण म्हाका सगळ्यात म्हत्वाचें दिसता की नियंत्रण करपाक शिकप आनी कितें मन. जगान सगळ्यात कठीण जर कितें आसा तें मन नियंत्रण. आनी एक तुका दुसरें सांगता की श्रावणान धरप आनी हेचेर जें सगळें आसा, अनेक जण उपास करतात परत श्रावणान. आमचे पळय बरेच उपास हय, कितें हय. आसतात. तेचें कारण परत सगळ्यात म्हत्वाचें आसा. आमी सिगार कोण ओडटा तेका व्यसन म्हणटा, कोण पियेता तेका आमी व्यसन म्हणटा, बाकीचे तेका पूण खावपाचें व्यसन आसूं शकता हें कोणच मानिना. आनी आयज तूं जगान आमी अशें म्हणटा 30% 40% ओबेसिटीचो प्रॉब्लेम जाला सगळ्यांक. तेचें कारण खावप आसा बरोबर. आनी तें व्यसन आसा जें कोणच मानिना. आतां हांव तुज्या घरा येयलो, तूं म्हाका खावपाकच दितलो कितें? सामकें. पूण तें व्यसन आसा. आनी म्हणून सांगता ह्याचेरय नियंत्रण दवरप बरोबर. हें आमी नैसर्गीक रित्यान म्हणून आठवड्यांतल्यान 1 दीस तरी उपास बरोबर. करप आनी कितें करप हें आमचें नैसर्गिक. त्यांनी ते सांगूंक ना वजन कमी करपाक म्हणून. त्यांनी देवाच्या नांवार केलें सगळें. आनी हें जेन्ना आमी सोडलें, आयज आमचे कडेन खंयचे प्रश्न आसात ते पळय सगळे. तर त्याच्या खातीर ह्या अशा प्रकारान स्वनियंत्रण हें आमचे मनाचेर नियंत्रण दवरपाचें जे सिस्टीम आमची आशिल्ली पळय, बरोबर. आनी सर ती हांगारूच सिस्टीमच सर म्हत्वाची. म्हाका दिसता जर आमी ही सिस्टम समजली ह्या अर्थान जाल्यार नियंत्रण श्रावण हेचेर रावपाक शकता, जाल्यार हांव 3 म्हयने धरून बिझनसूय करपाक शकता. ऑफकोर्स हांव स्टडी करपाक शकता. कितें सगळे आतां कडेन पळय सांग, तूं बिझनेस करतलो, एका दिसान तुका प्रॉफीट जावचें ना. बरोबर. तुका पेशन्स दवरचेच पडटा खंय. आनी तूं पेशन्स केन्ना दवरूं शकता, ही जर तुका प्रॅक्टीस आसा जाल्यार, हें जर तूं करूं शकता, थंय तूं पेशन्स दवर. आयज काल तर तूं मुद्दम पळय, म्हणजे एस्पेशली युथान ताका पेशन्स ना. ना कित्याक ते कशें करपाचें हें ते शिकूंक ना केन्ना. आनी सर आनी अशें हे कोण जे आमचे सांगिना सर तुमी सांगला अशें. आनी हे पयलीं नैसर्गीक रित्या आसतालें आमचें. म्हाका सांग, देवाचे पांया पडप, देवा कितें देव कितें दिता काय ना हो प्रश्न ना. तूं तुजें पयलीं म्हाका दिसता आमच्या बारीकपणान म्हणजे आमी देवाचें म्हणटाले. सांजचें जालें शिस्तीचो भाग. बरोबर. की देवाकडे बसप आनी एक 10-15 मिनटां देवाचें कितें शुभम म्हणप, करोती शुभम श्लोक करोती म्हणप, श्लोक म्हणप, आरत्यो करप हय. आनी कितें 10-15 मिनटां केली तरी बस. पूण म्हाका दिसता त्यातूंतल्यान एक जी शिस्त मनाक लागता, संस्कार हो असो आसता. हांव कौशल बस रे तुजेर हांव संस्कार करता अशें म्हणून केन्ना कळ्ळें. संस्कार जायना. सामकें. पूण अशे कृतींतले जे संस्कार आसतात आनी ती आपली एक पयलींची सगळी परंपरा आशिल्ली. आमी कितें केलें आधुनिकीकरणाच्या हेतूर हें सगळें नाशें करून उडयलें. कित्याक देवाचें म्हणपाक जाय? प्रश्न जेन्ना कित्याक गरज ना कितें म्हणपाचें. तें म्हणपाक जें कारण आशिल्लें, ती शिस्त, ती वागणूक, ती नम्रता, ती समाजांतल्यान गेली.
ते संस्कार गेले. तर हेजे कारण हेवूय एक आसा जशें की तुमच्या पप्पांनी सांगलें तें तुमी मुखारांनी आयकलें. पण आतां हे भुरगे कशे आसा, तूं कित्याक सांगता हें आपलें रिजन जाय आनी पेरंट्स तेजेर सांगपाक पावना. आनी कितें रिजनां अशीं दितात की तूं देवाक पांयां पड बिकॉज ऑफ तुका देव मागता ते दितलो आनी भुरगो मागून पळयता देव दिना. मागीर तेंकां हें कळना की आपूण कित्याक करूं. मग दिसता तू म्हणजे हय. बागेतलं घर पुस्तक वाचलं का ना खबर ना. त्या पुस्तकान व्यसन म्हणून हांवें एक पाठ बरयला. हांव तुका सांगता की हांव सगळी कडेन सांगलां तें. हांव 7वीन आसतना सिगार ओडपाक लागलेलो. 7वीन आसतना. आनी आमी ओडटाले सिगार आनी बाबाक कळ्ळें तें हांव ओडटा म्हणून. आनी एक दीस ताणें म्हाका विचारलें घरांत आनी म्हाका दिसलें की आतां बापा भरपूर मारतलो. आनी मजा म्हणजे म्हाजो बाबा भरपूर सिगार ओडटालो. म्हणजे ती पनामाची ऑलमोस्ट ताका 2 पाकिटां दिसाक लागतली. एकात 20 सिगरेटी आसतली. इतक्यो सिगरेटी ओडटालो. आनी म्हाजें मन हांव 7वीन म्हणजे पळय तूं केदो आसतलो. मन म्हाका सांगता म्हाका बाबा ओडूं नाका म्हणून सांगपी कोण हो आपूण ओडटा. हांव 7वीतलो भुरगो म्हाजे तेन्ना ते विचार सांगता. बाबान रातचो हें केलें तेन्ना आमकां बसीक न्ही 50 पैशे 1 रुपया दिताले. 25 पैशे तिकिटाक येवपाक वचपाक 50 पैशे जाले आनी 50 पैशे कितें खावपाक दिसाक तो 1 रुपया बी दिताले आमकां. तर फाल्यांच्यान फक्त एका 50 पैशे दिवपाचे. तेका चड पैशे कितें दिवपाचे ना. इनफॅक्ट सिगार हांव म्हाज्या पयशान ओडीत नाशिल्लो. ते कोण फ्रेंड आशिल्ले त्या आयुश्यान ते एकदां हांवें म्हाज्या पयशांतल्यान सिगार हांव मनान म्हणटा आनी तुका हांव तें बरयलां. आनी हे जेन्ना मनान विचार चालू आसा न्ही तेन्ना हांव देवाचें म्हणटालो. आनी हांवें तें बरयलां म्हणजे तुका तें वाचल्यार तें कळटा आनी हांव तें त्या प्रमाणे बरयलां तें आनी हांव राती न्हिदताना सुद्दां कितें अशें आसता न्ही म्हाका सिगार ओडपाक हेनी पयशे कित्याक दिवपाक जाय. हे म्हाजे मनान विचार अशें रातचे जाले. हांव सकाळीं उठलो सद्याक कितें जालें आनी त्या दीस म्हाका दिसता बाबा हेचेर शाळेक वतालो. त्या दीस तो वचूंक ना कितें सुटी आशिल्ली म्हागेली खबर ना. हांव जेन्ना भायर वतालो म्हणजे तेन्ना पायरी कडेन म्हाका हें केलो म्हाका लागीं घेतलो आनी म्हाका म्हणपाक लागलो म्हाज्या हातीन सद्या 1 रुपया दितालो. त्या दीस ताणी 2 रुपया दिले आनी तो म्हाका म्हणपाक लागलो सिगार ओडून म्हाजी कितें अवस्था जाल्या ती पळय आनी तूं ठरय तूं सिगार ओडपाचें काय ना. म्हाका दिसता आयुश्यान तेच्या उपरांत हांव परत केन्ना सिगार ओडूंक ना. तुजे संस्कार म्हणटा आनी सांगप कशें ते जर त्यांनी मारलेलो आनी कितें केल्लें हांव व्यसनाच्यान पयस वचचो नासलो. पूण तेणी ज्या पद्दतीन म्हाका तें सांगलें तेच्या खातीर आयुश्यान परत केन्ना हांव बरोबर हो जो तूं म्हणटा शिकवप कशें आसता आनी म्हणून तुका सांगता मारून करून खंयच्यो गजाली जायना. हांव तुका पयलीं सांग तुज्या वागणुकींतल्यान आनी हेच्यातल्यान तूं संस्कार करपाक जाय. ते संस्कार खूब म्हत्वाचे. तुमच्या बाबान सत्य सांगलें आनी तुमच्या मुखार दवरलें की आपली तुजी चॉयस. तशेंच आतांय शिक्षकांनी दवरुपाक जाय न्ही की आपूण ही केलें मिस्टेक तूं करताना कर नाका कर तुजी चॉयस. जो आपूण आसा तो दवरपाक जाय. तो बरो कितें आसता आमकां आमी कितें बरें केलां जाल्यार तें सांगपाचें सगळ्यांक आमकां बरोबर संवय आसता. वायट केन्ना सांगना. पूण म्हाजे दुर्गूण कितें आसा म्हाजे ते जेन्ना म्हाका कळटा तेन्ना हांव चड शिकता. आनी त्याच्यातल्यान जो हांव कितें बाबा म्हाजें हे वायट 4 गूण आशिल्ले म्हणजे हांव हे जे एक्सपिरियन्स जेन्ना भुरग्याक उदाहरण दिता तेन्ना भुरगीं त्यात पडटात. सर हे करून येयला ऑलरेडी करून येयला न्ही आनी तो सांगता आनी तो तेच्यातल्यान कसो पयस जाला मागीर आमचेर डिपेंड की करप का ना. म्हणजे तूं आरशा सारको भुरग्यां कडेन आसपाक जाय. खंयचोय मनीस आसूं पूण विशेशता शिक्षकान की तुजें चारित्र्य ट्रान्सपरंट आसपाक जाय. तूं तेका तुजें हिडन कितें आसा हें जेन्ना जाता तेन्ना तुज्यान आनी ते स्टुडंट्सान लागींपण येवं शकना. तुजें तूं जितलो ट्रान्सपरंट आसा तूं बरो आसा वायट आसा म्हाका सांग आयजय म्हाजे कडेन 4 गूण वायट आसूं शकता. बरोबर कदाचित ते म्हाका कळचें ना म्हाजे 4 गूण वायट आसात.
पण दुसऱ्यान जेन्ना म्हाका कोणी सांगलें बाबा हे तूं अशें करता हें बरोबर न्ही आं, तर हांव तेचो एप्रोच बरोबर. कसो आसता ते हांव बदलपाक प्रयत्न करता काना. फाल्यां समज तूं म्हाका सांगलें सर तुमचे हे 2 गुण मातशे बरे नाता किंवा अशें वेगळ्या अर्थान केलें, पण ते बदलपाक जाय म्हाका. कित्याक संवय आसता तुका एखादी आनी कितें आसता, सामकें. पण ती मे बी फाल्यां स्टुडंटांनी सांगून सुद्दां तूं बदलूं शकता. आणि हे माझ्या फावटी अनेक फावटी जाला. विद्यार्थी सांगतात नवीन गजाली विद्यार्थी तुका खूप शिकयतात. म्हाका फेसबुक बी सगळें माझ्या स्टुडंटांनी शिकयला. ओके. 2011ची बी तेन्नाची गजाल म्हाका खरंच खबर नाशिल्लें. तेन्ना माझ्या भुरग्यांनी माझो अकाउंट ओपन करून दिला म्हाका. कळ्ळें न्ही. माझ्या भुरग्यांनी म्हणजे म्हाका ते कळनाशिल्लें तेन्ना कितें, पूण मागीर म्हणजे त्यांच्या कडल्यान कितें शिकपा सारकें आसा. आयज पयलींची गजाल सांगता की म्हाका आमी सिलेबस करतालो आनी त्याची जी रेफरन्स बूक आसा ते आमकां लायनीन जाय आसलें. म्हणजे कशें अ आ इ त्या प्रकारचे ते लायनीन आमकां सगळें जाय आशिल्लें ते. तर म्हाका ते कळपाक आनी ते कितें आसा मराठीन ते सगळें करप इतलें सोंपें न्ही. इतली अक्षरां आमची खंयचे वयर सकयल जायत कळना. तर हांव म्हज्या भुरग्यांक म्हटलें म्हाका ते अशें कर सर आमी करून देतो म्हणून. आणि त्यांनी ती सगळी यादी म्हाका चॅट जीपीटीन घालून करून दिली. आता हे हांव भुरग्यां कडल्यान शिकता न्ही. कित्याक त्या टॅक्नॉलॉजीचो हांव टेक्नॉलॉजी कशी आसा आनी तेन्ना भुरग्यांक बरें दिसता की सराय आमच्या कडल्यान कितें तरी शिकता. आनी आमकां सरापेक्षा एआय नॉलेजीतलें खबर आसा. आनी आमकां तांकां उमेद आसता सराक आमी कितें तरी सांगप आनी हें करप. आनी म्हणून सांगता ही जी प्रक्रिया आसा ना म्हाका येताच. येना ते येना न्ही. हो सगळो तुमचो पण म्हाका आतां कितें क्लिक जाता जशें की खुबशे टिचरी आजुनूय म्हाज्या कॉन्टेक्टान आनी म्हाका म्हणटात कौशल म्हाका हें करून दिता रे तें करून दिता रे. मागीर कितें आतां कळटा की कित्या खातीर आसतलें तें. ताका कळना न्ही. आनी सर हेचे दुसऱ्यान हेवूय आसा की भुरग्यांक जपता आनी एक फिलींग एक्स्ट्रा वाडटा टिचरी बद्दल. दुसरें सांगता ते भुरग्याक तुज्या बद्दल तूं उलट एक आतां एक आसा तूं प्रत्येक गजाल तांकां सांगप ते तांकां वाजय येत. सामकें. ते हांवें शिकपाक जाय. आतां फुडल्या फावटी एक 2 फावटी तेणें दाखयलें पूण तिसऱ्या फावटी म्हाका करपाक येवपाक जाय. नवीन गजाल तांकां विचारल्यार चलता कितें. आनी आमचें कितें आसता म्हणजे एक तुका सांगता शिक्षकाच्या पेशान एक खूब बरी गजाल कितें आसता यू ऑलवेज व्हेरी फ्रेश. दर वर्सा नवीन बॅच येता. तूं ऑफिसान काम करता न्ही तुका तेच चेहरे पळोवपाक मेळटा. आमकां दर वर्सा एक नवीन बॅच आणि प्रत्येक बॅच एक नवीन चेहरे, नवीन उत्साह आणि नवीन कितें तरी घेऊन येतात. आणि त्याच्या खातीर म्हाका दिसता शिक्षक हो जो फ्रेश रावता कायम ऑलवेज मायंड अपडेट जायत रावता सारकें. प्रश्नच न्ही आनी बदलता न्ही. आनी आयुश्यान तुका बदल खूब म्हत्वाचो आसता. आमी घर सुद्दां पळय तूं आयज अशें लायल्या आनी 2 वर्सांनी तूं मातशें सोंपें अशें लावया म्हणटले. सामकें आमकां बदल जाय आसता. आमी घरांत कितले फावटी आमची बदलता तुका खबर आसा. आमकां हो बदल नॅचरली मेळटा शिक्षक जो आसा तो. आनी तातूंतल्यान म्हाका दिसता शिक्षक हो कायम फ्रेश रावता. नवीन भुरग्यांच्यो नवीन आयडिया दर वर्सा कितें करप. आमी आतां कालच पयर आमी सरस्वती पुजन केलें. दर वर्सा आमी सरस्वती पुजन करता आनी म्हाका दिसता युनिव्हर्सिटींतले 600-700 लोक दर्शनाक येतात सरस्वती पुजन. ही परंपरा गेल्या आमची आतां 15-20 वर्सां सुरू आसा युनिव्हर्सिटींत. आनी आमी हें करता तेका कारण आसा. म्हाका दिसता आमच्या संस्कृतीचें जें दर्शन तातूंतल्यान जाता. भजन, फुगडी म्हणजे लोकसाहित्याचे सगळे हे दिंडी असे जे आणखी खंयच पळोवपाक मेळपाक ना. म्हणजे आमचे जे थोडे भायले देशांतल्यान कोण शिकपाक बी येतात न्ही ते मुद्दाम त्या कार्यक्रमाक येतात. कित्याक तांकां भारतीय संस्कृतीची आनी खंयच पळोवपाक मेळना. आनी आमी तातूंत कितें केलां तिची पुजा करप हे करप तातूंतले जे कितें आमी म्हणटा ते कर्मकांड ते सगळे ना. आमचो जर खंयचो
स्टुडंट रेडी असतात जाल्यार आमी ताका पुजा सांगपाक सांगता. जे आमच्या मंडळाचे प्रमुख जे अध्यक्ष असतात तो कोणी असो त्यांनी ती पूजा करप. म्हणजे आधुनिक दृष्टिकोन त्याच्यातल्यान घेऊन आमची संस्कृती आणि परंपरा सांगता कितें दरवर्सा नवीन भुरगीं येतात आणि डेकोरेशन करताना आणि कितें प्रत्येक भुरगे आपली आपली तकली नवीन तकलें, दर वर्सा नवीन कितें तरी आणि तातूंतल्यान आमकां वेगळें कितें माइंड फ्रेश उरता सगळें. खातीर हो जो शिक्षकाचो फायदो आसा किंवा शिक्षक जावपाक हें सगळ्यान व्हडलें. सर म्हाका हेकाच लागून दिसता खंय तरी ते स्पेशली इन गव्हर्नमेंट डिपार्टमेंट डोंट टेक इन रॉंग वे म्हणून लोक वाजारले असतात. जातात जाणटे आसा पण सगळ्यांनी तोच फेस पळयता आमी. कितें आसा परिवर्तन व्हडलें कांय ना न्ही. लोकांक तीच दिसतात ते आनी दुसरें कितें आसा फुडलो येवपी आपल्यो कंप्लेनी घेवनच येयल्लो आसता. म्हणजे तो अरे बरें कितें अशें येयना न्ही कोण सवय जाल्ली सवय तशी जाल्ली आसता. पण आमचे कडेन कशें आसता आमचे कडेन हें वेगळें आसता म्हणून शिक्षक जावपाचो एक व्हडलो फायदो आसा. सर तुम्ही एव्हरी इयर बॅच चेंज जाता म्हटले जरूर म्हाका विचारपाक जाय की आतांचे भुरगे सर कशे आसा टेक्नॉलॉजी वायज शिक्षणा वायज किंवा एक युथ पॉयंट ऑफ व्यू जर आमी म्हणटा असो जर प्रश्न केलो जाल्यार की फ्युचरान जर आमकां गोंयान बरो लिडर जावपाक जाय खरो लिडर बरो जावपाक जाय जाल्यार तशे लिडर तयार जाता आतां गोंयान भुरगे तशे तयार जाता. ऑफकोर्स हांव सांगता प्रत्येक बॅचीन बरे भुरगे 100% असतात. इनोव्हेटिव्ह भुरगे असतात. पण आईच्या व्यवस्थेन सगळे जण वयर पावता अशें ना. कशें जालां थोडी व्यवस्था इतकी आतां म्हाका सांग हांव खूब बरो आसा पूण हांव जर फाल्यां इलेक्शनाक उबो रावलो जाल्यार लोक म्हाका मतां दितले काय कितें हो प्रश्न आसा. कित्याक हांव लोकांची चूक म्हणना हांवें तुका उदळ म्हटलें न्ही म्हाजी पर्सनल कामां हो सगळी करूं शकता का ना. तेवूय तितलेच इम्पॉर्टंट करतलो काय कॅपॅसिटी आहा ना. आणि ते कसो हो करतलो हेचे कडेन कितें आसा आयज लोक पळयतना हेचे कडेन पयसो कितलो आसा हो कितें कोणाक जॉब लायतलो जाका फाल्यां हो मंत्री जातलो का ना किंवा काय ना हेच्या कडेन. थोडे फावटी अशें लोकांक दिसता जो तत्व बी घेवन रावपी आसता तेचे कांयच जावचें ना. त्या खातीर बरो लिडर जो आसा त्याचे म्हणजे बऱ्या लिडराकय थोडे फावटी वेगळ्या हेतून पडचें पडटा. म्हणजे हांवें खूब लोक पळयला खूब बरे आशिल्ले पण ते राजकारण पडल्या उपरांत तांकां थोडी एडजस्टमेंट करच्यो पडटात. पूण म्हाका दिसता हुशार भुरगे 100% आसात. बरे हुशार आमचे ह्या वर्सा एकटे भुरगे JRF क्लियर जाले डायरेक्ट आणि ते MA नासतना पार्ट 1 नासतना त्यांनी नेट क्लियर केल्ली पयली. सेकंड बट आमी दर वर्सा सरस्वती पुजनाच्या दिसा आमी जे नेट सेट भुरगे आमचे क्लियर करता न्ही तांचो सत्कार करता. आणि आमचे दर वर्सा किमान 2 भुरगे तरी नेट आणि ह्यातून जी प्रेरणा घेता म्हणजे काल सत्कार जालो काल आमी खंय तरी भुरग्यांक अशेंच फुडल्या वर्साचे कितें केलें सर आमी नेट क्लियर करून येणार म्हणपाक हें जें आसता म्हणजे इतली कॅपॅसिटी तूं सांगता आमची थोडी भुरगीं इतली सुंदर सूत्रसंचालन करतात. हांवें आयज तर एक दोगांक सांगला की तुमी पास आउट जाल्या उपरांत खंयी सूत्रसंचालनाचे कार्यक्रम तुमी सहज करू शकतात. अनेक जण जे आयज सूत्रसंचालन करपी आसात ते आमचे स्टुडंट आसात. खूब बरें आसा सर खूब जाणांक मेळ्ळा आज सगळे आमचे स्टुडंट आसात आणि ती बऱ्यापैकी करतात. तो कॉन्फिडन्स तेंच्या कडेन आसा. कितें जाता जाणा हांवें आमच्या भुरग्यांक म्हणजे हांव विशेषतः मराठीच्या भुरग्यांच्या संदर्भात सांगता खंय कमी पडटात आमची भुरगीं. आमची भुरगीं मराठी उलोवपान कमी पडटात. कित्याक मराठी उलोवपाचें खंयच शिकयलें वचना. इनफॅक्ट आमच्या कडेन खंयचीच भाशा उलोवप कशी हें शिकयलें वचना. कोंकणी सुद्दां लोक कशी उलयतात ती पळय प्रत्येकाची वेगळी आसा. प्रत्येकाची वेगळी आसा. मराठी कितें आसा सद्दीच्या वेव्हारान आमी उलयतना कोंकणीन उलयतात. मराठी जर उलोवपाक शिकोवपाक जाय ऐकपाक सांगपाक जाय. भाशा आमी आयकून शिकतात. आमी भाशा आयकपाचें खंय तरी तूं आतां पयलींच्यान शिकत आयला तुका आयकप हें खंय तरी सांगलां
आमच्या सिस्टीमनच ना ऐकप भाषा मनीस ऐकपाक शिकता, ऐकून शिकता आणि ते स्वर तयार जातात आणि तो उलयता. पण ही पद्धत ना गोयच्या स्टुडंट आहेत किती झाला तो मराठी वाचता पण मराठी ऐकना आणि त्याच्या खातीर आमचे 70% भुरगे मराठी उलोवपण कमी पडटात. प्राथमिक स्तराच्यान म्हणजे आता हे नवीन सिस्टीमय येता भुरग्यांक उलोवपाक शिकोवप हे खूप ते कोंकणी बी कोंकणी असू मराठी बरोबर. असू हिंदी त्या मनान भुरगे हिंदी बरे उलयतात हे बी सांगता तुका. बरोबर तू म्हणतो मराठी उलयल्यार हिंदी बिकॉज ऑफ टीव्ही. बरोबर खूप हिंदी खूप सगळ्यात 90% म्हाका दिसता हिंदीनूच आसता. कित्याक ते सगळ्यो तुज्यो सिरियल्स आणि हे ते जे सगळे पळय आयचे तू मुद्दाम भुरगे एकामेका कडेन उलयतना पळय ते हिंदीन उलयतात. ते कोंकणीनय उलयनात मराठीनय उलयनात कित्याक हो जो मिडियाचो प्रभाव आसा किंवा मराठी कोंकणी उलयतना सुद्धा म्हणजे ते हिंदी शब्द कितल्या सहजपणान वापरतात. म्हणजे माझो चलो एकदा म्हाका म्हणपाक लागलो बाबा केवढी मोठी बारिश आली बघा. टॅलेंट असतात पूण ते नर्चर करपाक जाय थोडे आणि हे MA लेवलाचेर येवन जावचे ना. बारीकपणान हांव नवीन एज्युकेशन सिस्टमान सुद्धा आमी आता ते ऍक्टिव्हिटी बेस्ड एज्युकेशन करताना हे दिला सगळें थंय. हांवें आता जे 6वीचे पुस्तक जालें त्याचा हांवच संपादक आशिल्लो त्या हेचो तेन्ना आमी ह्यो ऍक्टिव्हिटी अशा प्रकारच्यो दिल्या सगळ्यो की त्याने ऐकप उलोवप आणि मागीर बरोवप आणि हे जर सगळ्या भाशेन तुका सरप्रायज दिसता हांव एकदां ऑक्सफर्ड युनिव्हर्सिटीचो सिलेबस चेक करतालो तर थंय 4थी मेरेन भुरग्यांक फक्त इंग्लीश उलोवपाची कशी ती शिकयतात. आता म्हाका सांग ऑक्सफर्डच्या मनशाक इंग्लीश उलोवपाक कितें सांगता ते पूण ते अशें म्हणटात प्रत्येक कडेन भाशा ही वेगळ्या वेगळ्या प्रकारान उलोवप आसता. तू भाशण करता तेन्ना वेगळें आसता, तू मार्केटान वता तेन्ना वेगळो आसता, तू वर्गान आसता तेन्ना वेगळो आसता. बरोबर वेगळो आसता. हे आमकां उलोवप कशें हे खंयच शिकयलें वचना आणि म्हणून अनेक फावटी आयज आमी म्हणटा न्ही रीत ना. कित्याक उलोवपाक शिकयनात म्हणून रीत ना आणि हे बरेच जणांच्या लक्षात येना. अशें कोण सांगिना मेन तुमकां उलोवचें तें म्हणल्यार अशें कोण ह्या पद्धतीन सांगिना.